like, subscribe and get notified. Kakra village is facing water shortage. During the time of festival, availability of water is very crucial as the families are busy preparing for the festival. Lack of water disrupts the preparation, leading to the families compromising due to the festival. आणि चौथीला आता कशें कितें तुमी चवथ बी करतात आता उदक नाल्या गात केलो न्हू हिंगाचो पंचायत ती खबर घेवंक जाय आसली न्हू आतां हिंगा उदक ना लोकांक त्रास जाता ते सगळे कामां पडटा चड कपडे हे ते सगळे आयदनां चड उदक सुबेज जाय पडटा न्हू लोक आतां कोण आहा पंप आहा ते पंपान भरता थोडे वेळ बायची सकाळीच लागता दीसभर उदक करता बायक सो आतां तुमी कहले पंपान उदक यूज करता कोणाक पंप बायता ती पंपाचे हाडटा थोडी मागीर हातीन काडून हाडटा उदक बांयचे बांयचे ना पंचाक खबर पंच हांगाचोच न्हू पंचाक पळोवपाक जाय न्हू ते पंच कित्याक हाडटा कित्याक वाडर कितें ना ते पंचाक पळोवंक खबर घेवंकूच जाय न्हू कोण म्हणटा कितें पायप फुटला पण आमकां हांगाचेच पायप सगळ्यांक नळ येता हांगाच कित्याक येयना तर नळ चोर हांगाचेच पायप फुटला तर आसता का आमकां उदक सारकें येयच ना व्हरलें आतां हे येयल्यार येयल्यार थोड्यांक मेवता थोड्यांक मेळना उदक आमकां थोडी 4-5 बालद्यो भितर वयता थोड्यांक सुकून पण आहा तिका येता उदक आमी ते रोखडेच वयता उदक आमी तुमकां पंपाचें भरता उदक सारकें बरें उदक म्हणून मेळना की सुट्टा पूण सामको बारीक सुट्टा 5 दीस जाले उदक ना जाल्यार आतां करता आतां खंयचे हाडटा उदक बाटली हाडल्यो मागीर भायल्यो विकत्यो बाटल्यो हाडल्यो फाटल्यान जाता काय की जायना बाबा कांय जायना इतले म्हारग पडटा तुमी जाणा आमी लोक कसो आसा पळय तो आणि कित्याक लागून उदक ना नळ कितें पायप फुटला कोण म्हणटा पायप फुटला पूण सगळ्या गांवांनी येता हांगात येना उदक हांगात येना अशें सदांच आसता का सदी आसा अशें हय 24 वरां उदक येता तुमकां येता एक वर सुद्दां उदक येना 1 वर सुद्दां उदक येना 1 वर उदक येना ते म्हणून इतले बारीक सोडटा बाबा टांके उदकूच चडना आमकां टांकी उदकच चडना गरीब लोकांक अशें करता जाल्यार कितें फायदो आसा इंचो व्हडल्या लोकांक ते सप्लाय करताले उदक सारकें आतां चवथीतले कांय ना उदकच ना बाटले विकते हाडटाले पळय जाल्यार मुद्दाम पळय आमी कितले बाटले आसा ओके बाटले आनी बांयचे काडून उदक घेनात आज सुद्दां पळय बाबा कितें जाता टायम आसूंक जाय न्हू हांगा घरा रांदतली काय बांयचे उदीक काडूंक वयतली भुरगीं आसा भुरगीं आतांची कामां करिना हय बांय पयस आसतली हय बरी पयस आसा बांय थंय एक आसा तेवटेन एक आसा बांय बाबा म्हाका सांगा तुमच्या कारका गांवांत कितले दीस जाले उदक ना जाले चवथीक 2 दीस आसना उदकूच ना हांगा हय उदकच ना बांयचे काडचे पडले थोडे बांयचे बांय लागीं धा का पयस बांय लागीत आहा पूण त्रास जाता न्हू मेन उदका चवथीक प्रश्न हो जावंक उपन्न आसलो मेन चवथीक उदक जायत आसलें न्हू आतां हे दीस पूण ओके आहा म्हणूंक जाता मारूंक जाता पूण चवथीक मेन उदक जायत आसलें सामकी तुमच्या गांवांत कितले घरां आसा अंदाज आसतली घरां 200 खातीर आसूंक जाय आनी लोकसंख्या कितली आहा तुमची संख्या मध्ये आसूंक जाय 300-350 आसतली 350 तुमची पंचायत खंयची पंचायत सांताक्रूज तुम्ही पंचायतीन कशें सांगोना पंचाक बी की बाबा उदकाचे चवथीले उदक ना मातशें कितें करा पंचायत तें मातशें कशें कळोंक जालें की उदक ना म्हणून आनी ताणें मातशें कितें करूंक जालें उदक ना जालें हांवें तें हें करिना हांवें ताका म्हटलें संजाक तरी म्हटलें बाबा अशें प्रश्न आहा रे मातशें पळया रे म्हणून हांवें ताका पळय जाकी येयली ताका आमी हें करूंक ना तितलें ताका संजाक म्हटलें हांवें प्रश्न ना म्हणून उदक पळया रे कितें जालें हय आनी तुमचो आमदार कोण आमचो तो ताका खबर आहा अशें उदक बी नासता तुमच्या गांवांत उदक पात्रांक मात सारकें येयत ना येत म्हणून चवथीचो प्रश्न उदक मात सारकें आसत ना आनी येयलें जाल्यार जे अर्देवर येता आनी तें बारीक आयदनां बरें ना एक बॅरल बसता काबार Story by Devendra Gaonkar for Herald TV. Watch on Herald TV.